जेजू सोम्याक आराधन करया. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक नमन करया. पवित्रात्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखणया. पवित्रात्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखणया. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक आराधन करया. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक आराधन करया. पवित्रात्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखणया. पवित्रात्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखणया. जेवा बापाक आमी मान करया. देवा बापाक आमी मान करया. जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. पवित्रात्म्याक आमी वाजोवया. पवित्रात्म्याक आमी गाजोवया. त्रिएक देवा समोर करया. त्रिएक देवा समोर करया. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक मान करया. पवित्रात्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखणया. अब्बा बापाक नमन तुका. अब्बा बापा नमन तुका. जेजू सोम्या होगळाप तुका. जेजू सोम्या होगळाप तुका. पवित्रात्म्याक स्तुती महिमा. पवित्रात्म्याक स्तुती महिमा. त्रिएक देवाक अर्घामी दिव्या. त्रिएक देवाक अर्घामी दिव्या. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक नमन करया. पवित्रात्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखणया. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक नमन करया. पवित्रात्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखणया. Alleluia, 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 alleluia,
करया जेजू सोम्या नमन करया मोगाळ देवाच्या लोकांनो जै म्हज्या नांवाने दोग वा तेग सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मदगात म्हणटा स्वामी जेजू क्रिस्त माथेवाच्या वांजलांत 18व्या अवस्वरांत 20व्या वळींत जेजून म्हाका आनी तुमकां ह्या संजेच्या प्रशांत वेळार ताच्या नांवान ह्या देव तेंपलांत सांगाता हाडलां आनी एकवट आयलां कितें करूंक उलोवंक न्हय पूण ताचे सांगाता तसो आमचो भोव मोलादीक वेळ करसूंक ह्या संवसारांत आमी ताच्या आत्म्या मारिफात हेरांक ताचें हजारपण दाखयता पूण ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत संपूर्ण रितीन तो खरोच हजर आसा म्हूण आमी पातयूंक जाय येदो व्हडलो देव म्हज्या मोगान आनी तुमच्या मोगान ह्या युकरिस्तांत ल्हान रुपार आसल्यार केदींच विसरूंक नजो तसो म्हाका आनी तुमकां आत्मीक खाण पोशण त्राण आत्मी बोड आनी घटाय कित्याक हो आत्मो मात्र एक दीस ससनाच्या ससनाक देवा संगीत जियोंक वेता पूण ह्या संवसारांत हांव आनी तुमी आसतना ताचेंच हजारपण आमच्या कुडींनी आत्म्या मारिफात जंय खंय वेता थंयच वन वेता ताचो आत्मो आमचे भितर आसल्या वरवीं आमी केदींच विसरूंक नजो कोण पुरो म्हाका आनी तुमकां मेळटात ती आमकां फकत बायीक रितीन देखिनात पूण आमचें उलोवणें आमची साल समकण सक्कड क्रिस्ताचें जाल्यार हाचे थंय तिचे थंय जेजू खरोच हाजीर आसा म्हूण मानून घेतात मोगाळ बाबा भयणीनो आमी मौन केलां ह्या संजेच्या वेळार युकरिस्तांतल्या जेजू सांगाता वेळ करसूंक वर्तो संतोष म्हाका आनी तुमकां भोगूंक जाय कित्याक म्हळ्यार जेजू ताबोर पर्वतार रुपांतर जाताना आनी तें घडीत रूप तसो सीस पेद्रू पळयतना कितें म्हणचें ताका कळी जावना जाल्यार जें कितें ताणें म्हळें उसारलें तें जायकी मोलादीक अर्थभरीत जावन आसा सोम्या आमी हांगाच आसचें बरें वस्तू अनुभोगू म्हाका आनी तुमकां हर एक फावटी जेजूचें आराधन करतना जाय आनी आमकां ताबोर पर्वताक वचत जंय म्हणना तो अनुभव करूंक पूण हांगाच
हर एक पावटी या देव टेंपलाच्या अल्तारेर आमी सकल दिमये पडोवन ताचें आराधन करता आसतना आमकां भक्ता आनीकी चड हांगाच वेळ करशिया. पूण नीज गजाल जावन आसा आमी सगळो दिसच जेजू सांगाता करसूंक जायना. विविध संगती आमच्या जिवितान करूंक आसात पूण त्यो संगती करच्याक हांगा तावन म्हाका आनी तुमकां ती सखत त्राण प्रेरण खंडीत लाभता. ह्या घडये जेजू समोर आसतना सक्कड आमचे राटावळी पयस दवरया. आमचें मन काळीज ह्या युकारिस्तांतल्या जेजू थंय कोसोवया. जेजू म्हाका आनी तुमकां पळयता. फकत पळयता न्हय, बगार मोगाची दिश्ट, काकुळतेची दिश्ट, भोगसणाची दिश्ट, समाधानाची दिश्ट म्हजेर आनी तुमचेर घालता. आनी ती दिश्ट आमचे पडलेल्या वरी आमी तशेंच जावंक जेजू आमचे तान आशेता. जेजून केल्लें बरेंपण आनी निरंतर ताचो मोग ह्या युकारिस्तांत रावून म्हाका आनी तुमकां दाखयलां. ह्या व्हडा सॅक्रिफिसाक त्यागाक आमी कितेंच दिवंक शकना जाल्यार खंडीत भक्तीपणान व्हड गौरवान देनपणाच्या स्पिरितान आनी दिनवासनेच्या त्या भोगणांनी आमची तकली भागोवन आमचो मोग आनी आमचो हो हुस्को खंडीत दाखोवंक शकता. तर आतां आमी भक्तीन व्हड्या गौरवान युकारिस्तांतल्या जेजूक आमचो मान प्रणाम तकली बागोवन पाटयत आसतना गावया गीत देवने येसुवे आत्मने शरणम. देवाने आत्मने आत्मने शरणं. देवाने येसुवे आत्मने शरणं. देवाने येसुवे देवने
देवने शरणं देवने शरणं देवाने आत्मने आत्मने शरणं देवने येसुवे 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 आत्मने शरणं मोगाळ बाबा बहिणीनो उतडो मोलादीक वेळ जेजू संगता आमी करसितना विशय नियाळूंक हर प्रयत्न करया आनी तो विशय जावन आसा हो आमचे क्रिस्ती जिवीत फळादीक जर क्रिस्त म्हणल्या दाखवली थंय जाल्या एकवटीत आमचे क्रिस्ती जिवीत फळादीक जर क्रिस्त म्हणल्या दाखवली थंय जाल्या एकवटीत कीर्तनगारे कीर्तन 69 तिसाव्या वळींत अशें म्हणटा गायन करून हांव देवाच्या नांवाची स्तुती करतलो अर्गांगितांनी हांव ताची वडवीक गायतलो सांव पावलो तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 5व्या अवस्वरांत 18व्या वळींत अशें म्हणटा सर्व गडितांनी देवाक अर्गां दिया क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय वय तर मोगाळ बाबा भयणीनो देवाचें उतर आमकां हर एकल्याक ताणें आमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण मानून घेवन अर्गां दिवंक जाय तर आतां आमच्या जिवितांत देवान केल्लीं सर्व महत्कार्यां वडा कलतेपणाच्या स्पिरितान उपकारी मनान अर्गां उले रुपार त्रियेक देवा मुखार दवरया आम हर एकल्याची जबाब जावं दी अर्गांनी ओगळाप तुका सोमिया जेजू अर्गांनी ओगळाप तुका सोमिया जेजू सोमिया जेजू तूं खरच आमचे मदें हजर आसाय देखून अर्गांनी ओगळाप तुका सोमिया जेजू सोमिया जेजू तूं आमचो देव आनी सोमी देखून अर्गांनी ओगळाप तुका
तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू तूं आमचो रसणार आनी सडवणदार देखून अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू तूं नीज देव आनी नीज मनीस देखून अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू तूं बापाचो एकलोच पूत देखून अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू तूं संतीसिमा त्रिनादीचो दुसरो जण देखून अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू तूं बापाच्या सैंबाचो देखून अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू तूं आमकां जिवीत दिल्लो देखून अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू तुवें आमचो ससनतावन मोग केल्लो देखून अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू आमचें नांव तुज्या हाताचेर बरयलां देखून अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू आमकां हर एकल्याक क्रिस्ती कुटुंबांत जल्म घेवचें भाग दिल्ल्या देखून अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू आमकां मैपासी आवय बापूय भाव भयणी सेसमार दिल्ल्या खातीर अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू आमकां हर एकल्याक बऱ्या भलायकेंत सांबाळ्याक देखून अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू आमकां आनी आमी मोग करच्यांक तुजो आशिर्वाद दिल्ल्या खातीर अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू आमच्या शिपकाक लागून जगतीं कामां बोदकसून दिल्ल्या खातीर अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू आमकां जियोंक बरें घर फावो केल्ल्या खातीर तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू वायट संगतीत वयर जैत व्हरूंक तुजे सक्रामेंत फावो केल्ल्याक अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू जिवीत असो उंडो जावन आमचे मदें जियेल्ल्याक अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू तूं खरी दाखवाल आमकां तुजे थंय एकवटायल्ल्याक अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू तुवें आमचो मोग केल्ल्याक अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू आमी पातकांत आसल्यार आमचे पाताक मानून घेनासतना आपलोच प्राण दिवन आमकां सुडका आनी बाचव दिल्ल्या खातीर अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू आमच्या जिणयेचो आराम आनी शेवट जाल्ल्याक अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू सोम्या जेजू आमचे गरजे आकांतांत आमचो पातयेनेचो इश्ट जाल्ल्याक अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू आमकां ह्या संजेच्या वेळा तुजे सांगता वो वेळ करसूंचे वर्तें भाग फावो केल्ल्याक अर्गाने ओगलाप तुका सुम्या जेजू आमी उसारले अर्गां उले तशेंच उसारिनातले अर्गां उले सांगता घालन देवाक अर्गां दिवन गावया गीत अर्गां मोगाळ बापा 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 अर्गां आपा बापा अर्गां मोगाळ बापा जिवीत दिल्या अर्गां बापा राखून वेल्या अर्गां बापा पोस केल्या अर्गां
संवसाराक आयल्या अर्गा बाबा संगात दिल्या अर्गा बाबा अर्गांचे झाड बापा कशो सोल्या अर्गा बाबा खुर्सार मेल्या अर्गा जेजू ख्रिस्ता सोडवून गेल्या अर्गा जेजू ख्रिस्ता अर्गा जेजू ख्रिस्ता जाणवाय दिल्या अर्गा पवित्रज्ञा गिण्यान दिल्या अर्गा पवित्रज्ञा भूत दिल्या अर्गा पवित्रज्ञा अर्गा पवित्रता घटाय दिल्या अर्गा पवित्रज्ञा समजोनी दिल्या अर्गा पवित्रज्ञा भक्त शिकयल्या अर्गा पवित्रज्ञा अर्गा पराक्रिता अर्गा मोगाळ बापा अर्गा आपा बापा अर्गा जेजू ख्रिस्ता अर्गा सर्वोदारा अर्गा पवित्रज्ञा अर्गा पराक्रिता हालेलुया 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 अर्गा जेजू प्रलाप जेजू स्तुती जेजू महिमा जेजू हालेलुया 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 मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत देवाचें उतर कितें जाता म्हूण भोव अपूर्बायेन किर्तनगार किर्तन 119व्या अवस्वरांत 105व्या वळींत अशें म्हणटा, तुजें उतर म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हजे वाटे सो. आमच्या पावलांक दिवो जावन आसचें देवाचें उतर आनी आमच्या वाटेक उजवाड जावन आसचें देवाचें उतर परत आयकोंक आमी आशेवया आनी तें उतर आयकोवच्याक एक भोव अपूर्बायेचें भजन गावन आत्मीक रितीन ताचें उतर घेवच्याक आमकांच आमी तयार करया. सुमिदेव तुमोजो रक्षक सर्वांचो, तुजे विणे हांव जियेवंक सकना. सुमिदेव तुमोजो रक्षक सर्वांचो,
देव तुझो रक्षक सर्वांचो तुझे विणे हांव जियेवंक शकना देव तुमचो रक्षक सर्वांचो तुझे विणे हांव जियेवंक शकना सुमी देव तुझो रक्षक सर्वांचो तुझे विणे हांव जियेवंक शकना तुझी दयासा जिणयेची भरती तुझे विणेना जीव मोजे कुडीन तुझे दयासा जिणयेची भरती तुझे विणे हांव जीव मोजो कुडीन तुझे ते मेळटा शांती समाधान तुझे विणेना संतुष्ट जीवन तुझे ते मेळता शांती समाधान तुझे विणेना संतुष्ट जीवन स्वामी देव तुमचो रक्षक सर्वांचो तुझे विणे हांव जियेवंक शकना स्वामी देव तुमचो रक्षक सर्वांचो तुझे विणे हांव जियेवंक शकना तुझे ते मेळटा सर्गीचे जिवीत तुझे विणेना सुख ह्या संसारात तुझे ते मेळता सर्गीचे जिवीत तुझे विणेना सुख ह्या संसारात तुझे दयासा काकूट बगसाणे तुझे विणेना खंडीत बचावी तुझे दयासा काकूळ तोसाणे तुझे विणेना खंडीत बचावी स्वामी देव तुमचो रक्षक सर्वांचो तुझे विणे हांव जियेवंक शकना स्वामी देव तुमचो रक्षक सर्वांचो तुझे विणे हांव जियेवंक शकना स्वामी देव तुमचो रक्षक सर्वांचो तुझे विणे हांव जियेवंक शकना तुझे विणे हांव जियेवंक शकना देवाचें उतर आयकोनच्याक आमी उबीं जाया सर्वेस्पोर तुमचे सगळ्या आसूं सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता हांव करी दाखवाले आनी म्हजो बाप तोटा माली म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हरी एक फांटो तो कातन घालता आनी फळ दिता तो हरी एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडटा तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळसो बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात
तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाले, तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनासलेल्याक फांट्या वरी खातर उडयतले आनी तो सुकून वेतलो. तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यान घालन लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशा जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे सीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देवाची उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता बोशया. ह्या आराधना वेळा आमी विंचलेलो विशय जावन आसलो आमचे क्रिस्त जिवीत फळादीक. जर क्रिस्त म्हणल्यार दाखवाले थंय जाल्या एकवटीत. आमचे क्रिस्त जिवीत फळादीक. जर क्रिस्त म्हणल्यार दाखवाले थंय जाल्या एकवटीत. आमी भोव अपुर्बायेचें देवाचें उतर आतां आमी आयकलें. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त म्हजे तावनो आनी तुमचे तावनो सदांच हर एक घडये इतलेंच आशेता आमी ताचे थंय रावत जाय आनी तो आमचे थंय रावता आनी आमी एकामेका थंय रावतना जेजू काम करता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी खंयच्या संगतींत चड रावंक आशेता. आत्मीक संगतींत वा संवसारी संगतींत. संवसारी संगती आमकां दोळ्यांक दिसतात आनी ते आमकां मोगाच्यो जातात. पूण दैवीक संगती वा आत्मीक संगती आमच्या दोळ्याक दिसनात. ह्या संगतींक आमी कितलें आशेता वा कितले प्रयत्न वा मेहनत आमी काडटा सवाल आमकांच विचारी जाय. आमी कितलेशा वर्सांत हांव भावार्थी जावन आसा. कितल्या मापान म्हजें आनी तुमचें जिवीत क्रिस्ता सारकेंच फळादीक करूंक हांवें आनी तुमी प्रयत्न केला. म्हणल्यार सवाल आमकांच विचारया. जेजू आमचे थंय रावंक आशेता, पूण आमी ताका आमचे थंय रावंक सोडला गे वा आमच्या पाडसाली वरवीं वा ह्या संवसाराच्या बुलोवण्या लागून ताका आमी पयस दवरला की म्हणून सवालां विचारया. आमी क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्ताचो हांव, पूण कितल्या मापान जाल्या. जेजू म्हाका आनी तुमकां परत परत ताचे थंय रावंक आनी तो आमचे थंय रावंक आपोवणें दिता. आतां कसलीं फळां ताचे थंय एकवटी जाल्ल्या बरोय जातात. ताका जवाब सांग पावलून
गलात बरिल्ल्या पत्रांत अवस्वर 5:22 वळींतल्यान आमकां मेळटात. मोग, दयाळाय, सस्निकाय ही सर्व फळां आमी ताचे थंय रावुल्ल्या मुखांत्र मात्र आमकां फोव जातात. जेजू आशेता की असलीं फळां आमचे थंय उमजचे शिवाय न्हय हाचे बगार हाचे विरोध वेची तात्कालीक तृप्ती दिवची, धदसकाय दिवची, पूण लांब काळाक आमकां दुखांत बेजारायंत घालचे तसलीं फळां आमी आमचे थंय रुता करूंक नजो म्हूण जेजू सांगता. तर मोगाळ बाबा बेनिनो, आमचें जिवीत वारोवन पळोवया. आमी कितले क्रिस्त थंय एकवटी जावन उरल्या. जेजून सकड म्हाका आनी तुमकां दिलां, ताचें सर्वस्व दिलां. तो निरंतरी ह्या पवित्र सक्रामेंतान खरोच हजर आसता. म्हाका आनी तुमकां मोगान पळोवंक, ताचो मोग अनुभव करूंक आमी सकड सक्रामेंत घेता करपा मेळटा. ताचे बरीच जावंक आशेता. ताचेंच मांस आनी रगत हर एका युकरिस्तांच्या बलिदानांत आमी घेता. कितलें ताचें मांस आनी रगत खावन ताचे बरीच जाल्या. आमी ताचे बरी जाल्यार मात्र हेर म्हाका आनी तुमकां पळयल्ले कोणी जाय की क्रिस्तसो खरो सीस वा ताचो फाटलावदार वा फाटलावदार म्हणून उद्गारतले. तर ह्या जेजू लागीं मागया आमकां सदांच एकवटी दवरून दी. कशें एक फांटो वालय थंय एक जायनातल्यार फळ दिवंक शकना, तशेंच हांव आनी तुमी जेजू थंय एक जाल्या शिवाय केदींच आमी फळ दिवंक शकचे ना. ते देखून चड आनी चड आमची उर्बा उमेद सोडून दी. जेजून आमकां सांगलेलीं तीं फळां म्हळ्यार आत्म्याचीं फळां, पवित्र आत्म्याचीं फळां आमचे ते वाडोवच्या ताचो स्पिरीत बळान काम करच्याक ताका अवकाश करून दिवंक आमचें काळीज आनी मन सदांच काल्तिकायेच्या दीनपणाच्या त्या स्पिरितान उक्तें दवरूंक तसो युकरिस्त जेजू तसली विशेष कृपा आनी सकत दिवंक मागया. देव म्हजो मोग करता, देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापय बरी, देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता, देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापय बरी, देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता, देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापाय बरी, देव म्हजो मोग करता. सकाळी थांब सांज पर्यान हर एक घडयेन घडी. सकाळी जावन सांज पर्यान हर एक
हर एक म्हज्या मेळटा देव म्हजो मोग करता हरी मोजा मेळटा देव मोजो मोग करता देव मोजो मोग करता देव म्हाका सांबाळता एक मोगाळ बापाय बरी देव मोजो मोग करता रसनार तो जाल्यारी तो सन्मुखार येता रसनार तो जाल्यारी तो सन्मुखार येता किरकोळ रसन हांव तरी देव म्हजो मोग करता किरकोळ रसन हांव तरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांबाळता एक मोगाळ बापाय बरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांबाळता एक मोगाळ बापाय बरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता हालेलुया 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 मोगळ बाबा भयणीनो जेजू अशें म्हणटा समाथिवाच्या वंजलांत अवसर 20 आनी 21 22व्या वळींत जें कितें भावार्थान तुमी मागतात तें सगळें तुमकां मेळटलें जें कितें भावार्थान तुमी मागतात तें सगळें तुमकां मेळटलें तशेंच जेजू सामार्काच्या वंजलांत 11व्या अवस्वरांत 26व्या वळींत अशें म्हणटा देखून हांव तुमकां सांगता कितें सकट मागण्यांत तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सतमना आनी तें तुमकां मेळटलेंच कितें सकट मागण्यांत तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सतमना आनी तें तुमकां मेळटलेंच ही म्हजीं उतरां न्हय बगार जेजूचीं उतरां ह्या उतराचेर पातयेनी दवरून अचल विश्वास दवरून अखंड विश्वास दवरून आतां आमची सर्व मागणी ते सावा इरादे गरजो युकरिस्तांतल्या जेजू समकार दवरुया ह्या आराधनाच्या वेळी विविध गरजां खातीर विविध भावा भयणींनी मागोवंक विचारलां एका बाबाक दुबईंत एक बरें काम मेळोंक जाय म्हणून आमचे मागणें विचारलां एका बाबाक दुबईंत आसच्याक बरी भलायकी मेळोवंक मागणें विचारलां मंगळूर एक प्रायवंत भयणीक साबार पिडेन कोसळून आसा
ती बरें जावच्याक आमचे मागणें विसारता. एक प्रायवंत बहीण पडून मार जाला, ती वेगळी बरी जावच्याक तिच्या कुटुंबाची आमचे मागणें विसारतात. एलरिश म्हणलो भुरगो हाची शेड खोंकली, ताप गूण जावंक आमचे लागीं मागणें विसारतात. एक भाव KMC मणिपाल ICUंत आसा, क्रिटिकल आसा, तो बरो जावंक ताच्या कुटुंबाची मागणें विसारतात. बाईंदर एक कुटुंबाक घर बांदून धरलां, हें खाम बऱ्या तरान जावंक गरज आसची आर्थीक कुमक मेळच्याक आमचे लागीं मागणें विसारतात. एक बहीण तिचो एक जागो विकूंक कुटुंबाच्या एकल्यान ताची दस्खत बऱ्या तरान मोगान दिवंक मागणें विसारता. एक बहीण स्ट्रोक जावन पॅरलायज जाल्या, ती वेगळी बरी जावंक आनी ट्रिटमेंट यशस्वी जावंक म्हजे आनी तुमचे मागणें विसरतात. एका कुटुंबांत एका भावाक बरी सैरीक मेळोवंक आनी दोगा भावांक बरें काम मेळोवंक आमचे मागणें विसरतात. एका मनशा तावन रीण वेल्या मनशाची खबरच ना, त्या मनशान वेल्ले पयशे बेगीनच पाटी मेळचे खातीर गळाय करीत नासतना बेगीन दिवचे खातीर आमचे मागणें विसारता. एक भाव भयण धरतावन बरी भलायकी मेळोवंक आमचे मागणें विसारता. ह्या आराधनाच्या दानी खातीर आमी मागोवंक उडास दवरया. हाचे बराबर आमकां देवान बरो पावस फावो केला जाल्यार सडीत पावसा वरवीं हांगा थंय मस्त नश्ट जाला आनी थोड्यांनी घरां होगडायल्यान सक्कड होगडायलां. ह्या घडये युकरिस्तांच्या जेजू लागीं मागया. बऱ्या मनाची भाऊ भयणी ह्या कश्टांत नश्टांत आसल्या भाऊ भयणी कुमो करून मुखार येवंक बरें मन देव फावो करून मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांतल्या सर्व भुरग्यां खातीर मागया. तांणी आपलें शिकाप बऱ्या रितीन करच्याक युकरिस्तांचो जेजू सर्व जाणवाय ज्ञान उडासाची सखत फावो करून दी. तशेंच त्याच भुरग्यांक आत्मीक संगतीताय आसक्त सोडोवंक युकरिस्तांच्या जेजूचें प्रेरण आनी जबाबदारीचो स्पिरीट तांच्या आवय बापाय थंय सोडोवच्याक मागया. हे नोवेन पळोवच्या विविध माध्यमांत पळोवच्या भाव भयणी खातीर मागया. देव तांकां आत्मीक रितीन बळवण करूं. जर ती कश्टांत आसात, पिडेस्त जावन आसात, तांकां देव आपली काकूळट ज्या पुता जेजू क्रिस्त युकरिस्तांत करस आजाराच्या मुखांत फावो करून मागया. आमचेच खातीर मागया. आमी थोड्या भोवटी आमकां बगता आमी देवातान पयस आसा कारण आमचे अस्कतकाय लागून ते सर्व अस्कतकायो कशें देव तोटा मारली बरें फांटे आनी की सर फळ दिवच्याक सवोन बेंडटा आनी फळ दिनातले खातन घालता. तें कितें आमचें तें उणेंपण आसा तें सर्व ताचे सक्तीन पयस करून दी आनी फळादीक फांटे जावच्याक आमी हरी एकल्यांक ताची कृपा मेळोवन मागया. हांगा आनी थंयसर आमकां आयको मेळटा विविध रितीन कोणाक उलोवंक जायना. धर्म क्रिस्तांव म्हणल्याक हकमान
धगधणी बघू मेळटा आमच्याच भारत देशांत. मनीस मनशाक जानवरां पळय लेखून म्हजो धर्म व्हड हेरांचो धर्म कितेंच न्हय कानवड करता आरोप घालून पेट्याक मारल्या बरी मारतात. असल्या बाबांचे तशें भयणीचें फातर जाल्लें काळीज जेजूच्या मोवाळ्यान बरोवन दी म्हणून मागया. ही सर्व मागणी युकरिस्तांतलो जेजू स्विकार करून दी आमचो बोवार्थ आनी आमकां ताचे थंय आसची पातयेणी मानून घेवन ताच्या वेळा काळा प्रमाणे हे सर्व गरजो मागणी ते सवां नीस करून दिली मागून ताणें शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारान आसा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सकयल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. युकरिस्तांतल्या जेजूचे आशिर्वाद घेवंक फुडें सरतना परत एक वरी खडसान धांव ताका अर्घ दिवया. आमकां हांगासर हाडलेल्याक ताच्या संगत रावो म्हणून तसो मोग सकत आमचे थंय व्हडशें केल्ल्याक आनी गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंतांत. येद्या व्हडा सक्रामेंतांत सास्तांना करया पुर्विल्ल्या त्या रूपा बोधला नव्यो रिती आदाया सर्वोल्वेच्या अस्कद विश्व्या भावार्थाचे बळ दिल्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जा पवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्या करसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता. प्रार्थया देवा विचित्र सक्रामेंता खाल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सडमणीचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक. सुमिदेव मोजो रक्षक मोजो तुझे विणे हांव जियेवंक सकना. सुमिदेव तू मोजो रक्षक सर्वांचो तुझे विणे हांव जियेवंक सकना. सुमिदेव मोजो रक्षक सर्वांचो तुझे विणे हांव जियेवंक